मिसाचे सुरवातीक गायन घेवया W2. कुशी मोनांची कोणगोरे कोरेस्वागी सुर्गीचे रायस कोरेस्ताचे कोरेस्ताचे खालसाची कोण तू लोकाती कोरेस्वागी सुर्गीचे रायस कोरेस्ताचे कोरेस्ताचे. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, कशे मनान जी कोण गरीब ती खरेंच बागी आनी सर्गीचे राज तांचे. आमच्याय जिवितान आमकां आमचे लागीं जायते आसत आमचे गूण, आमची ग्रेसकाय आनी आमची पदवी. पूण जरी तर हे सगळें आसुनूय हांव नासलोल्या परी जियेतां, देवाचेर पातयेवन जियेतां, तेन्ना खऱ्यांनीच हांव सुभागी आनी देवाचें राज जोडूंक हांव पावतलों. हेच आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसान देव बाब आमकां उगडास करता. आमच्या जिवितान ल्हानवीक जावूंक, गरीब जावूंक आसुनूय आमकां आज देवाचें आपोवणें हीच कृपा मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासून भाग्योक सदांच हाकवार मारी सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे आमी मीस पेटयता मारियानो आतानासियो आनी लिरा ब्लाश दियेश हांच्या वत्म्या पासत. तेच परी ह्या आयच्या मिसा पेटेन आमी मागता ऑस्टीन रॉड्रिगीस आपलो वाडदीस मनयता. ताका बरी भलायकी, देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा आवडेताना आयच्या दिसा जोकी आल्मेदा हाचेय पासत आमी मागता आपलो वाडदीस मनयता. तेच परी आपलो 21वावो वाडदीस मनयता एलिझा ट्रावासो. आमच्योय सगळ्याच्यो गरजो मागणी बापाक उबारुया. अदीक करून कोरोना वायरस ही पिडेन वळवळटल्या पासत आनी ही पिडा नपय जावंक बापा लागीं मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसनासलेली व्हडती देणी तुवें तयार केल्या. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे व्हडती तुवें बासायल्ली देणी आमकां फावो जावं. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रास चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एसेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचून. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका अशें आयकूंक दिलें.
मनशाच्या पुता अवचीत हांव तुज्या दोळ्याचो संतोष काडूंक वेता. पूण तुवें विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रोडचें न्हय, दुकां वारोवची न्हय. गपचूप आस्कार सुस्कार सोड, पूण मेल्ल्या खातीर रोडू नाका. तोकलेक मुदाचो घाल, पांयांक वाणो घाल, तुजी खाडकी लिपूय नाका. चालतो उडो कांय नाका. सकाळीं हें हांवें पोरजेक सांगलें आनी सांजे म्हजी बायल मेली. दुसरे सकाळीं म्हाका फर्मायल्लें तशें हांवें केलें. तेन्ना पोरजेन म्हाका म्हणलें, तूं करताय ताची समजणी तूं आमकां दिवचो नाय. हांवें परतीपाळ केलो. सर्वेस्पराचें उतर अशें म्हाका आयलें. इस्रायेलाच्या वराण्याक सांग, सर्वेस्पर अशें सांगता, म्हजो पवित्र जागो हांव बोसटावंक वेता. तोच तो तुमचे सोबतेची वडवीक, तुमच्या दोळ्याचो संतोष, तुमच्या जिवाचो जीव प्राण. तुमचे फाटल्यान तुमी सोडल्यात ते तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो तलवारेन मोरतली. आनी हांवें केलां तशें तुमी करतल्यात. तुमची खाडकी तुमी दाबचे नात आनी चालतो म्हणून तुमी कावची नात. तुमचे तोकलेर मुदासो आसूं दी आनी तुमच्या पांयाचो वाणो काडूं नाकात. तुमी विलाप करचो न्हय, ना म्हूण रोडचें न्हय, पूण तुमच्या खोटेपणाक लागून तुमी सुकून वेतल्यात आनी एकामेकाक मोडून पिरगून रावतल्यात. असो इजेकियल तुमकां एक कुणा जातलो. ताणें केलां तशें तुमी करतल्यात आनी हें घडटा तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां गमतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. साबाब, तुमकां जल्म दिला तेच देवाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां रुजल्यात ते कोडपाक तुमी आतां विसरतात. तुमकां जल्म दिला तेच देवाचो तुमी आतां उगडास करिनात. सर्वेस्परान हें देखलें आनी आपल्या रागाच्या झाडान आपल्या पुतांक आनी धुवांक ताणें पोर घाली. साबाब, तुमकां जल्म दिला तेच देवाक तुमी आतां विसरतात. ताणें अशें म्हणलें, म्हजें मुखामोळ तांकां लिपून दवरतलो आनी मागीर तांचें कशें जाता तें हांव पळयतलों. कित्याक खरेंच म्हणल्यार ती एक नागोवपाची सुसोत. काळजांत विस्वाशीपण नासलोली असली भुरगीं ती. साबाब, तुमकां जल्म दिला तेच देवाक तुमी आतां विसरता. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. कोशे मोरांची कोण गोरीब ती कोरेंच बागी. स्वर्गीचें राज कोरेंच तांचें. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवय आसूं. माते वापरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. होय मा तुका सौम्य. लागीं येवन कोण एकल्यान जेजूक विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणाचें जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, बऱ्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ.
ताणें विचारले, कोण त्यो? जेजून म्हणे, ह्यो. जिवेशी मारूं नये, पोरदुवार करूं नये, चोरूं नये, लोटीक गोवाय दिवूं नये, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. त्या तोरण्या धाकट्या मनशान ताका म्हणे, ह्यो सगळ्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात आनी म्हाका कितें आजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका संपूर्ण जावची कशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलेंय वीक, दुबड्याक दी, आनी स्वर्गार तुका थेबो मेळटलो. ते मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतूच तो खोती बरी जावन गेलो, कित्याक ताका पुस्कळ गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आयच्या शुभ वर्तमानान एक वड जेजू म्हणटा, तुका संपूर्ण जावंक कशी आसा जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलें विकून दुबड्याक दी, आनी स्वर्गार तुका थेबो मेळटलो. संपूर्ण म्हणजे कितें काय? संपूर्ण म्हणजे कुशालकाय आनी परफेक्ट. आमी जरी तर इंग्लीश भाशेन हाचो अर्थ दिवंक गेलो परफेक्ट. आनी जेजू ह्या मनशाक संपूर्ण जावंक कित्याक म्हणटा काय? कित्याक तो अपूर्ण आसलो. दुसऱ्या उतरांनी ताणें सगळ्यो आज्ञा पाळलेल्यो, पूण ताच्या जिवितांत तो अपूर्ण आसलो. कित्याक ताचें मन देवाचेर नासलें, पूण संवसाराचेर आसलें. दुसऱ्या उतरांनी संवसारीक गिरेस्तकायेचेर आसलें. तर मोगाच्या भयणी भावनो, आमचे कडेन गिरेस्तकाय आसा जाल्यार आमी संपूर्ण जावंक जायना काय? दुबाव बिरेक जाता. पूण ह्या मनशाक जेजू एक आव्हान दिता, चॅलेंज दिता. तुजे लागीं सगळें आसा तें वीक. आनी जेन्ना ताणें घडये विकलेलें जाल्यार ताचें मन सगळें ह्या वस्तू वेलें वचपाचें, आनीक ताचें मन देवाचेर वचपाचें. कित्याक जेजू ताका पळयता आनी ताचें मन ताका गमून येता, आनीक तो संपूर्ण ना एक अशें जेजूक गमून येता. मोगाच्या भयणी भावनो, आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आमकांय सगळ्यांक देवाच्यो आज्ञा पाळून संपूर्ण जावंक दिसता, पूण जायते फावट कांय आडकोडी आमच्या जिवितांत आसता. जायते कडेन हांव आज्ञा सांबाळटां, हांव सगळें देवाचे मानामेंत ह्या म्हज्या जिवितांत पाळटां, तरूय पूण संपूर्ण हांव जायना. कित्याक कितें ना तर कितें आडकोड आसता. जायते कडेन आडकोड म्हजे गूण, म्हजें व्हडपण, म्हजी गिरेस्तकाय, आनी कसली आडकोड आसतना हांवें संपूर्ण जावंक जायना. हे खातीर ही गिरेस्तकायी आसून हांवें कशें जिवप काय? मातेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, कशे मनान गरीब ती सुभागी. म्हणजे आसुनूय हांव देवाचेर पात येवन एक गरीब कसो जियेता. न्हय म्हज्या जिवितांत म्हजी मूठ घट करून दुसऱ्यांक तसले ही गरीबसाण न्हय, पूण हांव ल्हान देवाचेर म्हजो विस्वास दवरता. हांव एक मातयेची आयदोण हें हांव ओळखून घेता, तेन्नाच हांव कशे मनान गरीब जाता. ह्या मनशाक जरी तर ताणें आपलें सगळें विकलेलें देवाक ताक आसली, ताका आनीकूय दिवंक, पूण मन ताचें नासलें. आनी ही जेजूचो पाटलाव म्हजे फाटल्यान ये, पूण तें उतर आयकतूच तो खोती बरी जाता. हें उतर सांगता खोती बरी जावप म्हणल्यार ताका
हें सोडूंक नाका. म्हणजे हें जें ह्या व्हडपणाक ह्या ग्रेस्कायेचेर ताचें मन आसा, ती ग्रेस्काय म्हजो देव ताणें केलो. आमच्या जिवितान भितर सरुया. आमी कोणाक देव केला काय? मनशाक, ग्रेस्कायेक, म्हजे पदवेक, म्हज्या गुणाक, जाल्यार कसल्याक पाट करून आमी देवाक देव करूंक, देवाचेर मन धरूंक, देवाचेर पात येवंक आमकां देव आज देव आपयता. हेच तेणें आयच्या ह्या पवित्र मिसान आमकां मागुया अशें सांग. दानातेच्या वेळार गायन घेवया C9. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मारून घे. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवंक आमीच तुका बगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सूर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं दयेन ताका सोडयलो. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर मोहीम वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसुपेच्या ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी वयलो. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकाचे बक्षणे मेळचे तुमचे पासून आनी समेस मनशा पासून ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासात करा. बावडताचो गुटपोर गोटुया.
तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सरवणाराक आमची सरवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वचविताचो उणय सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा, पेलेकनेरी आमच्या गवडी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यार त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवर तुता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाबा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सरवणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या पक्षांना तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरयता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पापकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगडा तुका दिन वाचता. हे म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्याच तुज्या आसण्या पासत तुका अर्घ दिता. ह्याच तुज्या आसण्या वरवीं म्हज्या जिवितान हांवें ल्हान जावंक आनी सर्गीच्या राजाक हांवें वेग मारूंक संपूर्ण जावंक
जेजू तूं म्हाका घोटाय दी आनी हेच तुजे घोटाये पासत ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा पासत जेजू तुका वाखाणटा. हेच जेवण जेवूंक शेवूंक आमची परजेक मेळो ना. ह्याय वेळार हे परजेक तुजें आत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. तुका शेवल्ल्या परी आमची परजेक भोगून दी जेजू. आनीक हेच आमच्या परजेन आपल्या जिवितांत संपूर्ण जावंक तुजो खरो पाटलाव करूंक तांकांय ही तुजी कृपेचें कृपा दी जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, जय जयकार तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. कोनवाड्या बाबा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां जावंक आमी पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आतां पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करून जेजूचो आशिर्वाद आमी घेतले. लिपून रावलोल्या म्हज्या देवा, तूंच जावन आसाय म्हजो देव, म्हजो सोमी. हेच तुजे दोनीपण जेजू वळखून घेता आनी म्हजो दोनी ह्या उंड्यांत रिपलोलो आसाय, खालती दोनी. आनी हांवूय म्हजें मनीसपण ओळखून सायबा तुजे मुखार सोद पडटा. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो जेजू मोगडा, नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. सोबार देण्यानी तुवें आमकां बोल्ल्यात, तुजी मोहिमा गायता. तूंच आमचो देव, तूंच आमचो सोमी. संपूर्ण जावंक तुजीच कृपा आमकां जेजू तूं दिताय. तुजेरूच मन आमचें आसूंक, तुजेरूच आमी सदांच पातयेवन रावूंक आमकां तूं तुजे कृपेन भरताय देखून तुका आमी जेजू दिनवासता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग
मोगडा, सोबार जाणांक तुवें तुजो कुरपेचो हात लायलाय. सोबार जाणांक तुवें कोरोना व्हायरस पिडेंतली बरी केल्यात, भलायकी दिल्या, वाटायल्यात. ह्या सगळ्या देण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत जेजू तुका दिनवासता. ऑस्टीन रॉड्रिगीस ह्याय तुज्या पुताक बरी भलायकी दी. ताच्या वाडदिसा पासत जेजू तुका आमी वाखाणटा. ताचेर तुजी देणी वतय, ताका कुरपेन बोर, ताका तुजो आशिर्वाद दी. तेच परी आमी उबारता जेजू तुका. जोकी आल्मेदा, एलिजा ट्रावासो ही तुजी धूव 21वा वाडदीस मनयता, तिचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. हे वेळार दर एक भाव भयणांची आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतात तांकां तुजे मुखार उबारता जेजू. हे वेळार उबारता आमची आख्खी बोडदेची पवीत सभा, जी पिडेत आसात, प्रश्नांनी आसात, भुकेन आसात, जांकां नोकरी ना, सगळ्यांक जेजू तुजे मुखार उबारता. सगळ्यांक तुजे कुरपेन भर. तुज्याच रोगतान तांचे घाय पेखय जेजू. हे वेळार जेजू तुका उबारता. ह्या मध्यमा वयल्यान तुका भेट्टली आमची भाव भयणां, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर जेजू. दर एक आमची भाव भयणां वेगवेगळ्या संवसाराच्या भागांत रावून हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान तुजे कुरपेन भर जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका संवसार, आख्खो संवसार कोरोना व्हायरस पिडेन बडबडटलो. अमेरिकेचो देश, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोझांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, गोंयचो दर एक वाठार जंयसर ही पिडा पसरत आसा, जेजू तुजें मोडीक रगत शिवराय. तारवटी भाव भयणां, परदेसान आसलेल्यांक जी पिडेत आसात, तांकां तुज्या रोगता वरवीं पेखय जेजू. आनी आमकां सगळ्यांक सुरक्षा दी. हेंच तुजें रगत ह्या संवसाराचेर फांकय जेजू. Stacia ognia maga powiedko Chrysta Cię króli Boże daronku
मोगसार देवा, तुझ्या आख्खे रचणीचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. कोणवडायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतराक आल्यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड आनी सक्ती तुजे लागीं मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेरा भाव भयणांक तुजी कृपा आनी तुजी सुरक्षा दी जेजू. पिडेचेर सोद करतल्या विज्ञानिकांक, दोतोरांक नवें वखद बेगीनूच सोदून काडूं आनी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्णायेक पावूंक तुजो उजवाड जेजू आमी मागता. आमी ज्या पिडे वरवीं बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, भुकेन आसात, तसल्या सगळे दयाळ जावन आमकां आमची काळ जावंक पड जेजू. आनी जी दयाळ आमची भाव भयणां जातात, दुडू दिवन, हेर वस्तू दिवन, आपलो आदार दिवन, तांचेय सगळे तुजे दयाळायेचें काळीज उगड जेजू. आमच्या सरकारी वडिलांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून, मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी जेजू. आमेन.